नमस्कार येवकार. सध्या आम्ही आमच्या स्टुडिओ भितर आसा आनी आमी वेगवेगळ्या जे झेड पी कॅन्डिडेट आसा तांकां आमी हांगा हाडून आमी तेंच्यो जे धोरणां कितें आसा जावं तेंचो डेव्हलपमेंट करपाचें कितें मनान आसा ह्यो कांय गजाली आमी जाणून घेतात. त्याच पद्दतीन आयज आमच्या वांगडा आसात जे फाटलीं 3.5 वर्सां जालीं पंच म्हणून काम करता, तशेंच लोकां मदीं मेळोन मिसळोन आसतात. कसलेंय जरी आंदोलन आसलें जाल्यार तेंचो मोठो सहभाग आसतात. ते लोकां बरोबर रावतात आनी आयज सुद्दां ते पंचायतीन जर पंच म्हणून आसत जाल्यार ते लोकां वांगडा आसात, इंडिपेंडंट म्हणून आसात, खंयच्याच पार्टीक ते जॉयन जाल्ले ना. कारण तेंचें इतलेंच की जें कितें करता थंय निव्वळ तरेचें राजकारण न जाता समाजकारण जावचें. राजकारण जरी 1% आसलें जाल्यार समाजकारण जें आसा हें 99% आसचें अशें तेंचें म्हणणें आसात. तें म्हटल्यारूच म्हादेव शेटकार आयज आमच्या वांगडा आसात. आमी तेंचे कडल्यान जाणा जावन घेतलेत की इंडिपेंडंट म्हणून रावपाचें कारण कितें आनी अशा कसल्यो तरी समस्या आसा ज्यो समस्या घेवन तुमी मुखार वयतले. नमस्कार म्हादेव बाब. चडांत चड देव बरें करूं की तुमी तुमचो वेळांतलो वेळ काडून आयज आमच्या खातीर हांगासर दिलो म्हणून. म्हाका एक सांग, आमी डायरेक्ट प्रश्नाचेर या. तुमी फाटलीं 3.5 वर्सां जालीं पंचायतीन पंच म्हणून काम करतात आनी तुमी इंडिपेंडंट पंच म्हणून काम करतात. हो जेन्ना प्रवास जेन्ना तुमी करतात हो कितलो कठीण आसा काय खंयचे पार्टीची गरज आसा? सगळ्यांत पयलीं नमस्कार. हांव महादेव शेटकर, साकोर्डा पंचायतीचो पंच मेंबर आनी सद्याक झेड.पी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता. म्हजें आलमार म्हणल्यार कबर्ड हें म्हजें चिन्ह जावन आसा. आयज हांव झेड.पी जावपाचें कारणां अशीं, तेंची कांय राष्ट्रीय पक्ष आसा पळय ते कशे आसा ते आमी फाटल्या विधानसभेन पळयलां. एक राष्ट्रीय पक्षाक एक मेंबर थंय मेळना, म्हळ्यार भायल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हाडून ताका थंय दवरली. दुर्दशा जाल्ली आहा तेंची. बरें, कांय पार्टीची मतां जर पळयलीं जाल्यार कोणाक 400 पडल्या, मोठे पार्टी 600 पडल्या. आनी अशा लोकांचो हांव आदार घेवन खंय वयतलो? बरें, हें भाजपाची एक पार्टी आसा अशें धरून चल. आनी हे पार्टीन समजा हांव गेलो जाल्यार 30-30 वर्सां तेंचे कडेन तप करचो पडटा आनी तेच्या नंतर ते तिकीट दितले हेजे कांय भरोशा ना. असो एक एग्जाम्पल आमच्या थंय सद्याक सांकोड्या मेळोंक येता आनी आयकोपाक येता. सो अशा वेळार कितें जाता, खंय तरी म्हाका एक बायपास रोड काडचो पडटा आनी शॉर्टकट वे करून म्हाका तें प्रक्रिया पूर्ण करची पडटा. लोकशायेची ही प्रक्रिया आसा, ती पद्दत म्हाका ती पूर्ण करची पडटा. आतां समाज सेवा करपाक एखादो झेड.पीच जावपा जाय किंवा पंचच जावपा जाय, सरपंच जावपा जाय अशें कांय नासता. समाज सेवा ही चालू आसता आमची. म्हणून उगीच खंयचो विशय घेतलो आनी जर हांवें जर थंय चड नेतेगिरी केली जाल्यार तेंच्या मनान कितें जाता, हो थंय येवन त्रास करता आनी सगळीं यंत्रणा तुजी फाटीक लायता आनी तुका गुंडांच्या लिस्टार काडटा आनी तूं क्रिमिनल थरयता हे सरकार सद्याचो. पूण म्हाका तें जावचें न्हू म्हणटच खंय तरी म्हाका एक बिल्लो जाय पडटा की बाबा हांव बाबा लोकांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह प्रतिनिधी ह्या दृश्टिकोनासून म्हाका तें इलेक्शन लडचें पडटा आनी आमची लोकशायेची प्रक्रिया ती म्हाका पूर्ण करपाक म्हाका भितर सरचो पडटा. बरें, इंडिपेंडंट रावल्या नंतर कितें जाता, कोणाची ध्येय धोरणां कडेन बाबा ताटा खालचें माजर जावचें पडना. म्हाजी मतां ताका दिवन तेंची शाणपणां आयकपाची गरज ना. तेन्ना म्हाजें मत म्हाका व्यक्त करपाक मेळटा म्हणटकर हांव इंडिपेंडंट रावपाक सोदतां. आमी तुमकां हांगासर आपोवपाचें कारण इतलेंच की जेन्ना आमकां कळ्ळें की थंय जर कॅन्डिडेट स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट जर कोण आसत जाल्यार तो आमकां थंयच्यान आयकूंक मेळ्ळें तें म्हटल्यार की तुमचें तेंच्यान नांव घेतलें की म्हादेव शेटकार. सो फाटलोय बीन थंय कॅन्डिडेट आसा, कारण तो तेंची आनी तुमच्या भितर ही जी आहा ही टक्कर जातली, बरोबर? सो तोवूय खंय तरी इंडिपेंडंट रावल्लो आसा आनी फाटले फावटी तेजे कडेन खंय तरी एक पार्टीची पावर आशिल्ली. सो ह्या विशया कडेन कशें पळयता? आतां हांव जो आसा म्हाजें लोकांनी काम पळयलां. हांव इलेक्शन येतकर बाबा कोणाक दान धर्म करपाचो मनीस न्हू. म्हाज्या गांवांत उदकाचो प्रश्न आसलो, म्हाज्या वार्डा पुरतो हांवें तो मिटयलो. टँकर येवपाची टँकर मुक्त म्हजो गांव करून सोडलो. कांय रोड गरज आसले ते केले, स्ट्रीट लायटी घेतल्यो, टॉवर घातल्यो, शाळेक कितें तरी दिवपाचें आसलें तें दिलें. अशें तरेन म्हाजें कार्य त्या टायमार जालें.
आता इलेक्शना पुरते कोणा दान धर्म करप हें म्हाज्या मनाक पटना. म्हणजे ते कितें तो गरोवणीक जशी लायता कितें तरी सुंगट लावन नुस्तें ओडून काडपाचें तसलो प्रकार जालो. ते म्हाका आमीश दाखोवन कोणाक तरी वोटींग खेचून घेवप तें म्हाज्या मनाक पटना. आनी म्हाका लोकांनी बारीकसाणानसून वळखला. हांव सडेतोड व्यक्तिमत्व म्हणून आनी त्या प्रमाणे हांव म्हाजें लुडबूड करपाचो कितेंचे कितें छुपे एजेंडा घेवन नाचपाचो मनीस न्हू आनी कोणाचें नाका जाल्यार आयकोन घेवपाचो आनी टॉलरेट करपाचो न्हू हें सगळ्यांक खबर आसा. त्या प्रमाणे हे म्हाका स्वतंत्रपणान म्हणजे कितेंय घडो आनी हांव विजय हो लागीं पावल्लो आहा म्हाजो तें हांव प्राप्त करून घेतलो अशें म्हाका दिसता. आज पर्यंत जेन्ना तुमी पंच म्हणून थंय काम करतात तुमकांय जायत्यो ऑफर्स येयले आसतल्यो की म्हाजे पार्टीन येयात तुजे पार्टीन येयात पूण आयज मेरेन तुमी जे आसा तटस्थ जे जसो तुमकां लोकांनी निवडून दिल्लो तशेंच तुमी आसा सो खंयचे पार्टीची ऑफर बी नाशिल्ली. पार्टी आयल्यो म्हजे कडेन पूण त्या पार्टीनी म्हाका ते बरोबर दिसना. आतां जें वोटींग पडटलें तें महादेव शेटकर हेका लागून पडटलें आनी एखाद्या पार्टीचो हांवें जर बिल्लो घेतलो जो तिकीट घेतली जाल्यार ते फुडल्या फावटी म्हाका ते कडेन काडटले आनी म्हाजी वोटींग ते आपली करून घेतले. हें म्हाका पटना म्हूण हांव खंयचे पार्टी कडेन जॉयन जावना. ते आयले बॅनर दिता पोस्टर दिता खर्च दिता सांगपाक पूण हांव तें कोणाचें आयकोन घेवना. बाबा बॅनर आनी पोस्टर छापपाचें आनी म्हाजो खर्च करपाची म्हाजे कडेन कॅपेसिटी आसा तें म्हाका जमचें ना आनी तुमचे कडेन हाजी करून दीस काडपाक म्हाका नाका म्हूण हांवें तें तेंचो रिजेक्ट केलो प्रस्ताव. ओके. जेन्ना आमी पळयतात की फाटलो टर्म जो आसा फाटलो झेडपी आशिल्लो जावं तुमच्या आमदाराचो कसो कितें सपोर्ट आसा. आमदाराचो हांव 3.5 वर्सां पळयलां. म्हाका पयलीं अशें दिसतालें की तो म्हाजो विरोधक आसतलो म्हणून पूण म्हाका तसो विरोधक कसो दिसलो ना. तो तेजे पार्टी खातीर तो सारको लॉयल आसा आनी पार्टी कडेन तो काम करता. केन्ना केन्ना आमकां देव पावलो हें कळत ना पूण जर तूं बारीक लक्ष दी जाल्यार देव पावलो हें कळटा. ते पद्दतीन म्हाका आमदारान म्हाका तसो तेज्या हेज्या प्रमाणे म्हाका तेणी पंचायत मेंबर जाता आसतना हेल्प केलो पूण हांव तेज्या म्हाका अशें दिसतालें की हो म्हाका सतयता म्हणून पूण तशें तेणी करूं ना. आतां सुद्दां कशी आसा लोकांचें मत आमदार म्हणजे तेजी एक चित्र अशें रेखिटलें गेलां की हिटलर जावं विरोधक विलन. कारण काय आमदारांनी तशें तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन केल्लें आसा पूण आमचो आमदार जो म्हणटा पळय तो हांवें पळयला तो तसो डिसेंट आसा आनी तसो वागता तो. आतां हे गजाली कडेन हांव तुमकां सांगता कशें म्हणपाचें म्हटल्यार आतां तो जो सरकारान ताका राज्य गोंय सरकारान ताका सभापती केल्लो. सभापती म्हणजे कितें तो विधानसभेचो न्यायाधीश बरोबर. आनी त्या प्रमाणे ते डिसिप्लीन मेंटेन करप हें तेजें प्रमुख कार्य आसा आनी त्या प्रमाणे तो तें निभयता. आनी तें जर तेणी कितें केलें जाल्यार तेज्या पदाक तो न्याय दिता अशें म्हणपाक मेळचें ना. म्हाज्या कोतान तेज्या पदाक तो पुरेपूर न्याय दिता आनी तो योग्य रितीन वागता आनी तितलें आमकां खूब बरें जालें. आनी हांव म्हणटा की आमकां इलेक्शन हें फ्री जावपाक जाय टेन्शन फ्री जावपाक जाय आनी तो ते गजाली कडेन तसो वागता तेजे बद्दल म्हाजें कांय म्हणणें ना. म्हणजे खंय तरी म्हादेव शेटकार जेन्ना निवडून येतले तेन्ना म्हादेव शेटकाराचीच न्हू म्हणजे तीच ती लोकांची कामां ती जर घेवन गेले आसत आमदारा कडेन जाल्यार ती आमदार नक्कीच काम जे आहा पूर्ण करतलो अशें दिसता. बरें म्हाज्या कोतान आतां पर्यंत म्हाका काय तेजे नेगेटीव अशें आन्सर मेळना. हांव विरोधक हें ताका खबर आसा पार्टीचो मनीस न्हू हें ताका खबर आसा पूण जें तो कितें कार्य करूं जाय विरोधकांक सुद्दां जो तो सन्मान दिवपा जाय तो दिता. काल पयर तेजो बड्डे जालो माणुसकीच्या नात्यान म्हणून आमदार त्या लोकांनी निवडून गेलो हांव ताका शुभेच्छा दिवन आयलो वाडदिवसाच्यो. तशें म्हाजें तेजें वैरेपण अशें कांय ना आनी तेणी म्हाजे कडेन केन्ना तशें केलें ना आनी म्हाजे पद्दतीन हांव वतलो तेजे कडेन ना जाल्यार दुसरे ताका वेगळे वेगळे उपाय आसा ते पद्दतींतल्यान ते हांव फुडें सरतलों. समजा करिना जाल्यार कितें करतलो दुसरी वाट काडून म्हाका तें करचेंच पडटलें लोकां खातीर ही म्हाजी तयारी आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार तुमच्या वटेन आमी पळयतात की करिना जाल्यार कितें करतलो दुसरी वाट काडून म्हाका तें करचेंच पडटलें लोकां खातीर ही म्हाजी तयारी आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार तुमच्या वटेन आमी पळयतात की जायते प्रॉब्लेम्स आसा सो तो मागीर दूधसागर टॅक्सी ऑपरेटरांचो आसूं जावं आनी वेगवेगळे म्हणजे कितें मेन तुमचें धोरण कितें आसतलें. आतां दूधसागराचे टॅक्सी ऑपरेटरांचे जे भाग आसा ते लोक ते विशय तो फुगाक घातला. इलेक्शन येयलें की तेजो फायदो उठोवपाचो तेंचे प्रामुख्यान प्रस्न मिटोवपाचें काम कोण करिना हें म्हाका तरी पळोवन दिसलां. आनी हांवें तें लोकांची कॉपी करपाक म्हाका आवडना. जेंच्यांनी तो विशय घेता त्यो हांव लुडबूड करपाक म्हाका आवडना. एक्चुअली तो
झेडपी जर निवडून येवन जर तो मिटता जाल्यार ह्या आतां इतली वर्सां झेडपी आशिल्लो न्हू, तो मिटोवंक शकतालो. पूण त्या प्रमाणे तो मिटोवपाचें कोणी केलें ना. बेश्टी कागदी प्रेस कॉन्फरन्स घेवप, कागदाचेर फोटो घालप आनी खंय तरी बायट दिवप आनी घरा व्हरून ओगी बसप. तो खऱ्या अर्थान मिटोवपाचें कोणी तें धाडस केलें ना. आनी ताका लागून तो तसोच फुगत घातलेलो हा विशय आनी तो इलेक्शनाचो वापर करीत रावपाचो दर वर्सा. पूण त्या मना कडेन म्हाका तें मत पटना. आनी जर ते प्रामुख्यान जर हांव निवडून आयलो आनी ते जर म्हाका म्हाजेर विश्वास दवरलो जाल्यार खऱ्या अर्थान कागदी न्हू आनी खंय मिडियाक बायट दिवन न्हू, खऱ्या अर्थान तो मिटोवपा खातीर हांव प्रयत्न करूंक शकता आनी ती म्हाजे कडेन कापास्ताद आसा. ओके. तुमचे जेन्ना तुमी निवडून येतकीर तुमचे सातत्यान पयलें काम कितें आसतलें? खुबशे कडेन रस्त्याक लायटी नासल्यो, स्ट्रीट लायटी. म्हणजे आमचो गांव जो आसा जंगली भाग आसा, थंय तरेकवार जिवाणी आसा, जनावर आसा आनी भयभीत. मेन रस्तो जो आहा तें उदळशें पूल. उदळशें पुला वयल्यान रातचे लोक 8:30 अशें देंवल्या नंतर 1.5 ते 3 किलोमिटर पायपीट करून ते बायलांक चलयांक चलून वयचें पडटलें. कोणा कडेन गाडयो आहा ते आपल्या गाडयांनी बसून वताले. पूण बाकीच्या कडेन ना, ती बाबडी चलत वयताली काळखाची. बाबा हो मेळटलो काय आपल्याक, तो मेळटलो काय, कोण वांगड मेळटलो काय. आनी ते बी काळख्यान वयचे पडटाले. कितें अन्याय अत्याचार घडोवंक शकता, पूण केन्ना तसो सुदैवान काय घडोना. देवाची बरी तर राखण आसा. पूण हें म्हाका दिसता की हांव इतले झेडपी जाले, इतले सरपंच जाले, इतले आमदार जाले, कोणाचेच नदरेक येवना. ते उदळशें ते कुमारवाडो ह्या जाग्यार सगळ्यांत पयलीं हांवें स्ट्रीट लायट घातलो आनी उजवाड केलो. त्यानंतर एक मारुती गड म्हणून एक आसा नवें सांकोळडा हांगासर. थंय रोड नासलो आनी लायट आसली पूण ते स्ट्रीट लायट नासली. पूण रोड नासल्या कारणान ताका ते केन्ना देवाचें जर कार्य जालें जाल्यार पालखी काडपाक ताका त्रास करी जाग्याकार. म्हाज्या जाग्यान येवं नाका, तुज्या जाग्यान येवं नाका, हांगाच्यान येवं नाका. सो तो प्रश्न हांवें पयलीं मिटयलो आनी रोड केलो आनी स्ट्रीट लायटी केल्यो आनी थंयच्यान तो सगळें म्हाजें क्लियर करून काडलें. सो मागीर नवें खरवत म्हणटा थंय गणपती पावपाचें जें विसर्जन स्थळ आसा, नव्यानसून खरवत म्हणटा तें सादारण 1-2 किलोमिटर पायपीट करची पडटा. अशा वेळार तो सामको चडाव आनी रोड नासलो. ह्या वर्सा हांवें बोवाळ केलो न्यूजपेपरांतल्यान आनी जर जायना जाल्यार तें हांव बरें जावचें ना कितें कितें हांव म्हाजो आवाज केलो आनी त्या आवाजाची दखल घेवन तेंच्यांनी कवर बिवर मारून रोलर म्हणून रस्तो केलो. आनी आतां ह्या दिसांनी केन्ना तरी लायटीचे खांबे थंय पडटले. म्हणजे तो सडसडीत जालो. महादेव लिंग म्हणून एक आसा हांगासर, उखळ आगोळद म्हणटा थंय. थंय तें लिंग देवाचें खूब हें आसलें आनी त्या प्रमाणे कितें केलें, थंय काळोखान तें उरतालें. म्हणटा थंय तितलो उत्सव बी बरें जावपाक त्रास जाताले. हांवें येतकर तांकां लायट इंजिनियराक सांगून डिपार्टमेंटाच्या थंय लायटी घातल्यो आनी आतां खांबे बी घालून उजवाड केलो. आमच्या गांवांत उदकाची समस्या खुबशी आसली. त्या प्रमाणे हांवें कितें केलो, उदकाचो विशय आसा तो त्या पेपरांतल्यान तांकां धारेर धरून तें उदक सकाळ सांजे येवपाक दिलें. आनी गांवांत कोणी तरी नुस्तें पोसतालो आनी ताचें जें राखलेलें म्हणजे सांठवलेलें उदक तेणी न्हंयेन सोडटाले. अशा वेळार जन आंदोलन जालें. त्या वेळार हांव एकूच पंच सगळ्या लोकांच्या मदीं रावन तो प्रश्न सुटावो केलो आनी आयज उदक निवळ येता. त्या प्रमाणे तशेंच फाटले फावट आमचे पंचायतीन मोठो भ्रश्टाचार जालो, मोठो गदारोळ जालो पंचायतीन आनी सगळे लोक जमले. अशा वेळार हांवें पंचायत मेंबरा बरोबर आसलेलो ते उठोवन हांव सकयल देवलो आनी हांवें घोशीत केलें की हांव गांवच्या लोकां खातीर आसा आनी ग्रामसभेक सुद्दां हांव सकयल बसोन तेंच्या बरोबर रावलो आनी म्हाजें तेंचें सहकार्य केलें आनी आयज तो बऱ्यापैकी तांकां वचक बसला आनी म्हाजो थंयच्यान लोकूय म्हाका म्हाजी याद काडटा की आमचो महादेव शेटकार हो पंच आसा, तेणी बरें कार्य केलां. आनी ही स्फूर्ती घेवन आनी ही म्हाजी ताकद घेवन लोकांच्या तोंडान सद्याक म्हाजें नांव आसा. आमी महादेव शेटकार आमकां जाय मेळटलो अशें म्हणटा. ओके. म्हणजे कसलें काम जर करतलो आसत जाल्यार सत्तेर आसपाकूच जाय अशें ना. सत्तेर नासतना सुद्दां आवाज करून तें काम कंप्लीट करून घेवपाक मेळटा. आतां फक्त सत्ता केन्ना जाय, जेन्ना तूं खंयच्या ऑफिसरा कडेन वयता तेन्ना तुका एक वेगळ्या तरेची एक पावर आसता. बरोबर. आतां समजा हांव खंयच्या ऑफिसान गेलो आनी जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना ते लोक कितें करतात, जर आयज पासून खुबशे गोंयान अशें जाल्यार जर तूं चड खऱ्या अर्थान सत्यान उलोवपाक ऑफिसान गेलो आनी आवाज केलो जाल्यार ते म्हणटा आमकां सरकारी कामां अथळा केलो म्हणटा आनी तुजेर केस घालता आनी तुका भितर उडयता सरकारी अधिकारी. पूण हें जर तूं पंचायत मेंबर म्हणून जर गेलो जाय जाल्यार ते तशें म्हणपाक शकना. वास्तवीक खुबशे लोक अशे बरे आसा एक्टिविस्ट
जे समाज सेवे खातीर काम करता पण मागीर तांकां ते कितें करता आपले ते समाज सरकारी कामांत अडथळो हाडलो म्हणटा आनी तेजेर केस करून ताका गुन्हेगार करून सोडटा. हें जर तूं करतलो आयचे घडयेक जाल्यार तूं कोण तरी आसपा जाय. एटलिस्ट आपूण पंचायत मेंबर तर म्हणपाक जाय. हें ताका पद थंय जाले कारणान ताका तो आदार मेळटा आनी फुडें वचपाक मेळटा. ओके. सो तुमकां चिन्ह कसलें मेळ्ळा म्हणटाय तुमी? आल्मार मेळ्ळ्या, कबर्ड. आमी वयता वयता तुमचे कडल्यान एक मॅसेज आयकोन घेतल्या लोकां खातीर कितें तुमची एक मॅसेज आसा? पळय, बदलत्या काळानुसार बदलपा जाय. तेच चेहरे तेच निवडून येतकूर ती लोकशाही संपुश्टात येयल्ल्या भशेन म्हाका जाल्यार दिसता. आतां कांय गजाली कडेन कितेंय जाल्यार तोच आमदार, तोच झेडपी, तोच सरपंच ही विटांबना आनी तिका लोकशाही म्हणना, ती हुकूमशाही. आपल्याक खंय तरी तेणी ताकद लावन आपूण निवडून येवन आपलें तें खरें केल्लें आसता. अशा वेळार बदल हो काळाची गरज आसा आनी तें घडत जाल्यार तें परिवर्तन जाल्या नंतर तुमकां वेगळें कितें तरी पळोवंक मेळटलें आनी लोकशाही शाबुतीर उरतली, नाजाल्यार लोकशाही संपुश्टात येतली हें म्हाजें सरळ मत. तशेंच हांव म्हाज्या सगळ्या मतदार भयण भावांक अशें अपील करतां, म्हणजे मागणें करतां की झेडपीचें इलेक्शन 20 डिसेंबराक येता तेन्ना सगळ्यांनी भायर सरोन तें मतदान करचें. कारण हो भीमराव आंबेडकर भारतरत्न हेणी हो आमकां जो अधिकार दिला तेजो आमी पुरेपूर लाभ उठोवन परिवर्तन घडोवचें आनी तें म्हाज्या खातीर तुमी मत मारचें आनी म्हाका निवडून दिवचें आनी म्हाजो फुडली झलक तुमी पळोवची झेडपी आमचो नवो कसो आसा हें. इतलें सांगून हांव म्हाजें उतर सोंपयतां.